गीत घेवया I 4. Doya deva kakluticha bogos papa mogacha papoy monong arvanahaka burgang dusha sonaka a Jesu akaklot magna tituloy mon pateta son maja patang katalta ay chanti sokli santa. सुरवातेचे मागणे. भोव मोगाळ बापा, जो पूत ह्या संवसारांत खुर्साची वाट चलोवंक तुजी येवजण जाली, राज आनीक एकदां हे खुर्साचे वाटेचे नियाळ करतना तातूंत आटापलेली आसा ती शिकून आमी समजूंक आनी आपणावंक आमकां तुजो आदार दी हें मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पयलें स्थान जेजूचेर मरणाचें फॉर्मोन मारतात. पुर्णिपात आनी नमस्कार कोतान तुका सोम्यान जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयला म्हूण सगलो संवसार. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओंपून दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासांचें जिवीत मेळच्याक. थोडो वेळ नियार करुया ह्या उतरांचेर. मोगाल जेजू, आमचें जिवीत दुसऱ्यांक भेटोवंक आमकां फावो ती वळख दी. दुसऱ्यांक आमच्या जिविताचो आनी आमच्या वस्तूंचो वांटो दिवन आमी आमकांच एक सोबीत फूल कशें तुका आनी भावा भयणीक भेटूंक आदार फावो कर. आमेन. काकलूत आमची कर सोम्या. काकलूत आमची कर. दुसरें स्थान ज्योच्या खांदार कुरीस घालतात. पुर्णिपात आनी नमस्कार कोतान तुका सोम्यान जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयला म्हूण सगलो संवसार. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कुरीस खुशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाठ करची. दिसाचे दिसा आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. मोगाला जेजू, आमच्यो अस्वस्थतायो, आमची उणेपणां, आमचे कुडीचे घाय, आमच्या काळजाचें दूख हें सगळें एक खुरीस कसो आमच्या खांदार घेवन तुजे फाटल्यान येवंक आमकां तुजे भाशेन खुशी दी हें मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. काकलूत आमची कर सोम्या. काकलूत आमची कर. तिसरें स्थान जेजू पयले फावटी दुमगेर पडलो. पुर्णिपात नमस्कार कोता तुका सोम्या क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयला म्हूण सगलो संवसार. चाकोर आपल्या दोनया परस व्हड न्हय अशें हांवें तुमकां सगल्यांक ताचो उगडास दवरात. तांणी म्हाका धुमाळो दिल्या जाल्यार ती तुमी तुमकां धुमाळो दितली. मोगाळ जेजू, तुज्या वावरा पासत पाप साहेब, दीप साहेब, यार्नीक, मोटवाशी, बाळबोनी आनी आमी बावाती सोंसता तांकां आनी आमकां सोंसणीकाय दी. आमेन. काकलूत आमची कर सोम्या. काकलूत आमची कर. खातीर म्हाका फावो उजो कोटीन सासणाचो कश्ट वळवळे इमकोनाचे सदां जोडट्या उज्याचे आ जेजू आकाकलोत म्हाका दितलोय म्हूण पातयेता सोड म्हज्या पातकां कांटा हाडटा आयच्या ती सगळीं जाता. चवथें स्नान जेजू आपले आवयक मेळटा. पुण्यपाठ आनी नमस्कार कोता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. मोगाळ जेजू, तुजे आवय भाशेन तुजो बाप आमकां निर्मिता, तातूंत आमी खालती जावंक आमकां फावो कर. आमच्या गोरच्यांक कसलें वायट जाता तेन्ना आमचें काळीज दुखून फापोसता, तर त्या वेळार मारये भाशेन ही आसा हांव देवाची चाकून ही उतरां काळजांत हांव म्हणूंक आमकां भाग दी. आमेन. काकूत आमची कोर सोमया. काकलोत आमची कर. पांचवें स्थान जेजू खुरीस व्हरूंक आदार मेळटा. पुण्यपाठ आनी नमस्कार कोता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो. मोगाळ जेजू, तुवें आमच्या पातकांचो खुरीस तुज्या खांदार व्हेलोय, तशेंच तुजो खुरीस व्हरूंक तुवें सिमांवाक फावो केलें. हेरांचो खुरीस व्हरूंक सिमांवाक फावो केलें तसलें भाग आमकां दी. आमेन. काकलूत आमची कोर सोमया. काकलोत आमची कोर. सवें स्थान वेरोनिका दिवचें मुखामोळ पुसता. पुण्यपात नमस्कार कोता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. आमी ताका देखलो, ताका सोबिताय ना, सुरोपाय ना, आमचे दोळे ओडून हाडपाक ताका कसलेंच सुरेक पडना. कोण ताची पर्वा करिना, मनशां मुखार ताका मोळूच ना. दुखीचो मनीस तो कोश्ट दोग भोगलोलो, जाचो मुखार मनीस आपले दोळे दामता तसलो एकलो. मोगाळ जेजू, जायतीं मनशां म्हाका बरीं दिसतात आनी आवडटात, तांचो सोंपेपणी हांव मोग करतां. तुका सोबिताय नासतना वेरोनिकान तुजो मोग केलो, तर रूप स्वरूप नासलेल्या तशेंच आमकां आवडनात तसले मोग करूंक आमकां आदार दी. आमेन. काकूत आमची कोर सोमया. काकलोत आमची कोर. सातवें स्थान जेजू दुसरे पावटी दोरनीर पडटा. पुण्यपात नमस्कार कोता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. कोस्ता दोगदामनी ताका शिड्डावंक सोरस्पराक बरें दिसलें. पातकांचें फारीकपण दिवच्याक आपलें जिवीत तो भेटयता जाल्यार आपल्या दायशांक पळोवंक ताका फावो जातलें. सगल्या मनशांचीं पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टां दोगडां वरवीं म्हजो सेवक तांकां पुनर्जिवंत करतलो. मोगाळा जेजू, जितलो कुर्साच्या भारान तुका सकल आपटिलो तितलो तूं जैतिवंत जालोय. देखून आमच्या प्रश्नाच्या भारान आमी चड चेपता तेन्ना आमचें जैत आनी सूख पळोवंक आमकां आदार दी. आमेन. काकूत आमची कोर सोमया. काकलोत आमची कर. आठवें स्थान जेरुजलाच्या उत्सऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पुर्णिपात नमस्कार कोता तुका सोमयान जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. म्हाका सोमया सोमया म्हणून कोण ती स्वर्गा राज्यांत भितर सरतो सरूच सर ना, पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खोशी करता तोच स्वर्ग राज्यांत भितर सरतलो. मोगाळ जेजू, फटकिरी दुकां तुका आवडनात. तुका खरी भक्ती जाय, तुका खरो मोग जाय. आमी तुजो आनी आमच्या भाव भयणीचो कोरण्यांनी आनी स्वतान मोग करूंक आमकां शिकय. आमेन. काकूत आमची कोर सोमया. काकलोत आमची कर. नवें स्थान जेजू तिसरे पावटी दोर्नीर शेवट्टा. पुर्णिपात नमस्कार कोता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. क्रिस्ताचें बळ म्हजे तांय वसच्याक म्हज्या असोकतायेची व्हडवीक खुशयेन करतलो. म्हणटच क्रिस्ता खातीर म्हजें असोकतायेंनी आनी तळमळ्यांनी हांव मुरगोट्टां, कित्याक असोकताय तेन्ना हांव शक्तिवंत. मोगाळ जेजू, तुवें मनशांची असोकताय घेतली, पूण असोकतायेन तूं शक्तिवंत जालोय. आमी आमच्याच बळाचेर आनी गुणाचेर पातेना जावंक आनी आमचे असोकतायेंत आमी वयर पावूंक शकता म्हूण सोतमानूक आमकां आदार दी. आमेन. काकूत आमची कोर सोमया. काकलोत आमची कर. धावें स्थान जेजूक विंगलो कोतात. पुर्णिपाट नमस्कार कोता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. आपली जीण सांबाळूंक सोदता तो मनीस ती ओगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलें जिवीत ओगडायता तो मनीस तें सांबाळटलो. मोगाळ जेजू, तूं विंगलो जालोय, तूं खालती जालोय, तरूय आसतना तुजी जीण भरोन उठली. आमचे सगळे जिविताची भरती आसचे पासत आमी आमची जीण होगडावंक म्हणजे आमचे कुडी आत्म्याचे गूण आनी आमची दान दौलत खाली करूंक आमकां फावो कर. आमेन. काकूत आमची कर सोमया. काकलोत आमची कर. Volemos, oh Dios, salvaona, monta calvan morvotan, mojikatin dovolvolo, avetaka kilailo, a Jésus, akaklot magpa, ditolo, mun pateta, sol mojapata kataholta, ay janti sobi santa. इकरावें स्थान जेजूक खुर्सार खेळायतात. पुण्यपात नमस्कार कोतान तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयला म्हूण सगलो संवसार. मनशाचो पूत चाकरीक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव समेस्तांचे सोडोवणेक पासत दिवंक आयला. मोगाळ जेजू, खुर्सार तूं आमचो चाकोर कसो मेलोय, दुसऱ्यांक आदार दिवन, दुसऱ्यांचे गरजांनी पावून, दुसऱ्यां खातीर सोंसून तूं मेलोय. तुजे भाशेन मनशांची सेवा करूंक आमी मरूंक तूं आमकां फावो कर. आमेन. काकलूत आमची खोर सोमया. काकलूत आमची खोर. बारावें स्थान जेजू खुर्सार मोडटा. पुर्णिपात आनी नमस्कार कोतान तुका सोमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयला म्हूण सगलो संवसार. हांव बरो गवळी, बरो गवळी मेंढरां पासत आपलो जीव दिता. मोगाळ जेजू बऱ्या गवळ्या भाशेन मजुरी नासतना संकुश्टांत आसलेल्या शेळ्यांक तुवें राखलोय. तर आमी मजुरीची आस नासतना आमच्या भाव भयणीक राखूंक आमकां एक उदार काळीज दी. आमेन. काकलूत आमची कोर सोमया. काकलूत आमची कोर. तेरावें स्थान जेजू खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताचे मायेच्या कोपांत घालतात. कोणें पुर्णिपात आनी नमस्कार कोत्ता सोमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. कोणें जर आपल्या इश्टां पासत जीव दिलो, हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फर्मायतां तें तुमी खुर्सार जाल्यार तुमी म्हजे शीस. मोगाळा जेजू, तूं म्हजो भाव, तूं म्हजो इश्ट. तुजे भाशेन जीव दिवन दुसऱ्यांची भयण आनी इश्टीन वो दुसऱ्यांचो भाव आनी इश्ट जावंक तूं आमकां आपयताय. तूं दुसऱ्यांचो भाव आनी इश्ट वो भयण आनी इश्टीन हांव जावंक म्हजे वागुणेची आखाणी कर. आमेन. काकूत आमची कोर सोमया. काकलूत आमची कोर. चवदावें स्थान जेजूक फोंडांत निकिपितात. पुर्णिपात आनी नमस्कार कोतान तुका सोमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. हांव तुमकां सत सांगता, गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक जाता. मोगाले जेजू, तूं जिवो आसतना भोव थोड्यांनी तुका मान दिलो, पूण तूं मरतूच क्रुटांचे क्रूट मनशांनी तुका वाखाणलो. आमच्या बऱ्या कोन्याक आनी आमच्या बऱ्या जिविताक तुजी मुखार फळ चुकनासतना मेळटा म्हूण आमी स्वत मानूंक आमचें जिवीत बऱ्या पासत करचूंक आमकां बळ दी. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. इतलो बरो जेजू म्हजो, भोवनो सोपून काळजाचो, कितें म्हूण हांव तुजें चुकलो, कसो तुजेर उप्रासलो. आ जेजू, हांव काकूत मागता, दितलो म्हूण पातयेता, सोड म्हज्या पातकां आतां हाडटा, आयच्या ती सगळीं सांडटा. मोगाळ बापा, तुज्या पुतान शेवट पर्यान मोगान खुर्साची वाट तांकली. ताचीच देख घेवन आमचे दिसा दिसाचे कुरीस एक मोगाची कुणा म्हूण वळखून आमचे कुरीस सोसून दुसऱ्यांक मोग दिवंक आमकां फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बापसाय पासत आमी सगळ्यांनी एकठांय आमचे बापा मान मोरये म्हूण बापा म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नवान मोरये कृपेन वोलले, सोसपो तुजे तांय आसा. वस्त्रां मदें तूं असडो आनी सोडो तुजो पूत जेजू. भगवान मारये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आमच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पूत आत्म्याक, आतां आनी सदां काल. आमेन. दया देवा काकूतीच्या, बोगस बापा मोगाच्या, बापूय म्हणून आलवानाका, भुरग्यांक तुज्या सोनाका. आ जेजू, हांव काकूत मागता, दितलो म्हूण पातयेता, सोड म्हज्या